ओडीपी ती आमची, आमी ओडीपी केल्ली 5 वर्सां चल्ली मरे ती. तिका केन्नाच हायकोर्टान म्हणोंक ना ही सारकी ना म्हणून. आमी केल्ली पयली. Vijay was the minister, I was the chairman. From 17 was the draft ODP notified, 18 we notified the final ODP, 2022 पासून चल्ली ती. सो आतां जी ओडीपी हे केल्या ती आमी करूंक ना. कोण तरी म्हणटा मायकल लोबोची ओडीपी, आमची न्हय. पूण ओपोजिशन सगळें तुमकां टार्गेट करता की तुमी ते ओडीपी केले. सी, प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक खबर आहा ती ओडीपी आमी करूंक ना म्हणून. आतां जी रद्द जाल्या पळय ती रद्द जाल्या ती हांव तेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन मरे. तुमी सगळ्यांनी म्हाका टार्गेट केल्लो मरे. आतां तरी अजुनूय टार्गेट हांवूच आहा. मागीर ओडीपी कोणें केली तर ते तुमी विचारा मरे, हांव कित्याक सांगू. हांवें आमी केल्ली ती ODP, we stood by that ODP. When we were in the government, we stood by it. It was there for 5 years. People of Candolim, people of Calangute have benefited out of that ODP. ना मागीर करेक्शन केला, करेक्शन केला, कितें केला ताका प्रोसिजर आसता न्हू. That procedure has to be followed, and that if the procedure is not followed, somebody has gone in court. So procedural lapse आहा तो. कोण कोण भियेता कितें तेजेर एलिगेशन आनी कोणाचेर घालपाक? आं, तुमी अशें म्हणटा ते भियेता. तुमी विचारा मरे ते भियेता काय म्हणून. टॅक्सी प्रश्न आमची ओडीपी जेन्ना सारकी ना म्हणून सांगली तेन्नाच न्ही केल्या न्हू, जाल्यार आमचें नांव कित्याक परतून? ते फाटले फायली काडले. सी, हेराल्डान आयज फ्रंट पेज न्यूज हाडला आनी आख्खे आमचें छापून हाडला. हांव हेराल्डाक पीन पॉयंट करून सांगता, आख्खे आमचें छापून हाडला. 5 वर्सां जेन्ना ओडीपी चालू आहली तेन्ना हायकोर्टान 3 जाण गेल्ले. 3 people had gone to high court. जाल्यार कांयच जावंक ना मरे. हायकोर्टान स्टे दिवकूच नासले. High court said go to lower court, that is district court, and put your grievance over there. And squash केल्या पळय ओडीपी, तेजें कितें हें येयलें भायर सरलें. स्कॉश करूंक ना न्हू ओडीपी. ओडीपी हायकोर्टान स्टे दिला आनी सांगला since the area is reverted back to TCP, you go back to RP. So there are procedural lapse. When a particular area is in a planning area, it is called a ODP area. When the area is removed from planning area, it is called a RP area, regional plan area. So our area now is a regional plan area. RP 2021 we have to follow. अशें म्हणून कोर्टान सांगला, बट गव्हर्मेंटान सांगला we will appeal म्हणून. So we will wait. Procedural lapses कोणी दवरले? No, when our area was in regional this planning area, it was under ODP. So ओडीपीनसून जर तर काडली आमची एरिया आनी परत आरपीन हाडली जाल्यार फॉलो खंयचो प्लॅन करपाचो? हायकोर्ट म्हणटा you have to follow the plan of regional plan because you are no longer part of planning area. केन्ना केला? कोणी कोणी केला ते? कितें म्हणून केला? अरे कोणी कन्वर्ट केला ते पळोवंक जाय, चॅक कर म्हणून सांग मरे. जो तर कोणे केल्या पळय ते चॅक करपाक लाय. रिजनल प्लॅन चॅक कर, आमी प्लॅन केल्लो तो चॅक कर, मागीर कळतलें. म्हणून आतां हें जालो तो जो जर हांव जॉयन जाल्लो जाल्यार उरोंक जाल्लो न्हू रे प्लॅन, प्लॅन उरोंक नाका आसलो मागीर. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.